हांव रेडी आहा, बाब बी रेडी आहा, मामी बी रेडी आहा. हांव मामी आनी बाबा वयता आनी Dena is ready to go his friend's place. Where going? Huh? Esther Baba going she. Baba going she. So guys are ready ha. Baba be ready ha. आनी मामी तिकाय वयताय. ओके आनी आतां हांव वयर चडला. हांवें तेजे ohलो ड्रेस काडलो म्हाजो तो मातसो टायट जाता तेका लागून तो काडलो मागीर रोगो आयलो. ओके पाम थिंग पावन मागीर मेळटा. ते सेंट्राक एक घर बरें बांदिलां म्हाका लायक जालें बरें आहा आनी तेगे भायल्यान दाखयता. सेंट्रा माझी फॅमिली म्हणजे थिंगे हे आहा. हॅलो thank you म्हाका बरें दिसलें येयलें. आनी तेगे सासू मायची सासू माय आमी वयताय घरा. आतां बिजी आहा लोक येत आहा न्हू गेस्ट तेंगेली फॅमिली येत आहा. तरी राव म्हणटा आमी जाल्यार वयताय पावस येतलो मागीर तेका लागून फास्ट वताय. आमी वयताय घरा. बाबा we are going home ना, घर पावन मेळटा. ओके तेणे बलून हाडला तेगे बलून फेवरेट न्हू. एस्टर बाबाले बलून्स हाडले तेणे. आयज तो हय रोड रोड मुडार आहा रे, हय रोड मुडार आहा आयज. आयज मांकीचे दोन आलो ते क्रॉस केले हा. बाबाक दाखय गे ते हाता कितें काय ना दी. आयज आमी घर पावली आनी हाता बी काडला, तोंड बी धुला, मागीर सांजे मेळटा. अच्छा थिंगसून येयला ना हांव हाड पडलो तो डॅडी बारा बायला आनी बरी फूल फुल्लें रोजेरीज दाखय तुमकां. बरें जालें कितें जाता खबर ना. येल्लो बायलांचो हें जालां पिड्ड्यार जाता. Okay bring from where you brought the flower? From where? Show mama, see. Show mama flower. Mama show flower. Okay बायला बायला एनवायरमेंट बरो जालें. तो हेटा बायला. वयता भोंवपा मिस्टू मिस्टू हिंग यो गो मोटू मोटू मिस्टू मोटू जालें मोटू. Don't remove that papa, you breaking. Mimi will beat you. Ah Mimi will beat you. Me die making देना. Baba die making. Baba die making. Hmm hmm you die making. चल मोटू भोंव अशें चल चल वचना मोटू वचना. Go Baba, you come. You go, you go, you go, mama. You don't go. Come, come, take. वयता भोंवपा तो आपूण वयता म्हणटा तेका धाणा पावस मांडवला सारको. ए तूं यो गो बाय यो बाय. पूण धांवता. Come go. Come inside. जात करता हांव च्याव. येवन हाड पडोना बाबा बाय खेळटा न्हू. सो हांवें म्हाजो विडियो एडिटींग केलें कित्याक ना जाल्यार राती कोण करचें पडटा न्हू विडियो एडिटींग. तेन्ना एडिटींग केलें आतां. आनी मॅफी उठला, मॅफी हाड पडलेलो. सो मॅफी येवंक ना आहलोलो. सो मॅफी येयन म्हणून मागीर डॅडी म्हणून आपुणूय येयन म्हणून मॅफी अशी इन्विटेशनां तें आतां सांगेल म्हाका तेणें सेंट्रान स्पेशली येतो म्हणून मॅफीक आनी डॅडीक मेळोवपाक काय जाल्यार तेंकां यो म्हणून हिंगा गुडका कुडका घरा आमगेल्या स्पेशली यो म्हणून. ती तेजो घोव आतां वचपा आहा. सो तेका सांगलो वयचे पयलीं यो म्हणल्यार तेगे बाबागे बड्डे बी आहा आतां जनवरी जुलायन सॉरी. सो तेंचे पळय यो हांवें म्हणलें आनी मॅफी येवंक ना. मॅफीच्या जिवा बरें ना जालें. सो तेका लागून मॅफी येवंक ना आनी डॅडी मागीर तो बरें जायना न्हू तेका लागून डॅडी रावलो आनी म्हाका वचोंकूच जाय आसलो. ते सारकी क्लोज फ्रेंड म्हागेले, क्लोज फ्रेंड म्हळ्यार थ्रू युट्यूबाचेरूच फ्रेंडशीप जाले आमगेली, अशें पयलींची अशें हें ना, युट्यूबाचेर थ्रू फ्रेंडशीप जाले. आनी ते आमगे बाबाक विडियो न्हू ते चोयताले, ते अशें चोवन चोवन मागीर इन्स्टाचेर काय फेसबुकाचेर तेणें म्हाका मॅसेज घायली आनी मागीर हांवें नंबर दिलो तेका त्या विडियो कॉल करपा बाबा चोवपा. मागीर बाबा आनी तो तेगे बाबा फ्रेंड्स जालो, तशी आमी दोगांय फ्रेंड्स जाली. मागीर ते आमगे बाबा बड्ड्याक येयलो तेगे घोवान ते येयलोले बाबाक घेवन, ते सकाळीं पावना कित्याक तेगे घरा कोम चलतालें न्हू तेका सांगलें केन्ना यो तूं मागीर. आनी आयज तेजे बराबर चड विडियो बी काडूं ना कित्याक हांवें लोक येयत आहा न्हू तेंगे सोयरी फ्रेंड्स फॅमिली येयत आहा आनी सगल्यांक तेंकां गेस्टांक हें करूंक जाय न्हू. आनी तेगे मामीन तेगे सासू मायन आमकां इतू बरें केलां की अशें दिसोंकूच ना अशें फ्रेंड अशें वळखोंकूच ना पयले पाटी अशें मेळ्ळें म्हणून. आंटी तूं चोयत जाल्यार तुका सांगता तुगे सेंट्रा तुगे मामीक आनी तुगे सासू मायक thank you so much की आमकां इतू मोग दिल म्हणून पयले पाटी तुमगे येयल्या आनी आमी अशें फर्स्ट टायम मेवलें कशें दिसोंकूच ना, पयलींच सुद्दां आमी एकमेकाक वळखताय कशें दिसली तुगे मामी इतू हें केलें आमकां. आनी योय बेगिना योय आमगेर हिंगा कुडका हावस योय. ओके आतां च्याव जालें मागीर, सो च्याव घालता तेका च्याव कोत कोता तुमकां उलयलें. तेन्ना बाबा गेला नेबरागेर कित्याक ती आपयलो ती कामां आयज सकाळीं, सो तीन सांगिल्लें आपूण आयज सकाळीं येयना सांजची येता म्हणून. सो आयज कामां वचना ती तेगे कामां वयता न्हू तेगे मामी येयल्या, सो ती म्हाजी मामी बरी कोता. आनी आयज परतून आमकां काल म्हाका आंबल्यो दिल्यो न्हू ते आंटीन आयज आमकां परतून शेंगो दिले, तो बॅक कॅमेरान दाखयता तुमकां दिले तेंगे जालो दिसता शेंगो सून ते शेंगो दिले तेणेन कोरले शेंगो. अशें कोण ना कोण कितें ना कितें दिता तेच भशेन आमकां गोडटा न्हू आम दिता, म्हळ्यार आमगेर फ्रूट बी कितें जालें जाल्यार आमी दिताय, आमी दिताय तेंकां आनी ती मागीर आमकां दिता अशें एकमेकां हेल्प कोत्ताय अशें जाता तशें आम कडेन आमी कोत्ताय. मागीर च्याव जाली आतां आनी ते आकड मागता बेगीन आमगेली तशी सगळ्यांची ड्रिम्स फुलफील जावं आनी बेगीन म्हाका कितें एक ड्रीम आहा बीग ड्रीम तें मागीर लायफाचें. ल्हान आसतना सगळीं चेडवांची ड्रीम आसता तें तशें मागीर ड्रीम आहा. प्लीज प्रे करा की मागीर बी ड्रीम फुलफील जाल्या पुरो म्हणून बेगीन एकूच ड्रीम तें व्हडलें ड्रीम मागीर तें. ओके कितें हांव तुमकां मागीर एक मागीर सांगतलें. ओके च्याव जाली मेफिकी रेडी, सो हांव तेका च्याव दिता तुमकां मागीर मेळटा. ओके काय आतां बसला च्या पिक्कल खायलाय, म्हाका पिक्कला रूच येयली म्हणून पिक्कल खायला. तशें कांय ना, खूब कमेंट पयर एक कमेंट येयलोलो सेकेंड हेची आनी मागीर तेका हांवें एक स्मायली दिलो, मागीर तेचे हेजेर तेका आनी कोणें कमेंट मारलेलो अशें कितें कोन्नाका. तशें कांय ना, पिक्कल म्हाका पयलींच्यान पिक्कल खावपाचें हांव मातशें क्रेजी, कितें डिफरंट पिक्कल म्हाका निबारान हेचें पिक्कल दिलोलें मामीन लिंब हेचें बिमलाचें, सो तें म्हाका मेळ्ळें थिंगा रेसिपी शूट करता कितें रे डॅडी हें म्हळ्यार बिमला पिक्कल तेणें दिलो, सो तें बिमला पिक्कल प्लेटींग आयलां आनी खायलां. सो अशें कांय ना आहा जाल्यार पयलीं सांगतलें तशें कांय ना, म्हणजे पिक्कल अशें हें जालें आनी हांवें खायलें, मोतीन मारलें आनी हांवें खायलें. आनी डॅडीक आतां धाडला बाजारान थोडें शॉपिंग करपाक, मातशें तोक जाल्या म्हाका कासार जाला जीव. आनी एवरी गर्लाच्यो ड्रीम आसता न्हू, तुमकां सांगिलां न्हू मागीर ड्रीम हांव ती चित्ता केन्ना ती ड्रीम फुलफील जातली केन्ना जाता तें चित्ता, म्हणजे तकली जोड जालोली. हांव जालें धाडला आतां बाजारान शॉपिंग हे थोडें शॉपिंग करपाक म्हणलें अशें ना कित्याक शॉपिंग तें तुमकां मागीर मुखार मुखार कळटलें. काल आमी चिकन घेयलें तें तुमकां चोयलां कित्याक चिकन घेयलें तें, पयर कोल घेयलोलो पळय मडगांवां कोल तें चोयलें तर तुमी, सो कळटलो तुमकां मुखार त्या ब्लॉगाचें न्हू तेजे उपरांत कळटलें कित्याक तें. ओके धाकटें आवटींग करतलीं मागीर मेळटा तुमकां. आतां चोया चिकू केन्ना येता तो, बाबा केन्ना येता तो, बाबा पोटान आहा तेन्ना हांव तेका चिकू म्हणटालें, येयलो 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 चिकू येयलो नांव घेता येयलो चोय दाखयता. आयज चिकूचें नांव घेता चिकू येयलो. आवय यो हिरो हांव लजो आतां यो मुगो चिकू बरें. आं ती घे तेजी पोती आतां कितें दिलां तें हाडटा आतां कितें हाडलां म्हाकोडें दिनाका, म्हाकोण दी गो दाखय मगो मामाक कितें दिलां तें, कितें दिलां तें दाखय मगो मामाक. खूंय गेलेलें गो तूं? हांव गेलो चिकू केन्ना येतलो कोण जालां म्हणल्यार रोखडें चिकू येयलें. हांव टायर्ड जालां तें चलोन येयलां कितें. हय गो इतू टायर्ड जालें, इतू टायर्ड जालें. तेचो येयलें. खूंय गेलो गो तूं? आवय जामो हे काडा आयली दोला हें का जामो. ओके एस्टर बाबान कितें सांगलेलें तुका? ओय रडटा आयचो मातसो रडटालो, मातसो हेडोना आतां ते कडेन. आनी कितें सांगलें एस्टर बाबा न्हू? एस्टर बाबाचो बड्डे येता. हय एस्टर बाबा गे रडटालो तो आयज. हय आयज बरो हें करूं ना, तेजी मम्मी तुका आपयताली, तूं वचना मग ते कडेन माई कडेन मम्मी कडेन. मागीर मेळटा. बाबा न्हांवयलो न्हू आतां न्हिदोला. ओके आनी मिर्ची हो व्लॉग हिंगा काबा करता. मिर्ची नेक्स्ट व्लॉगान. If तुमकां हो व्लॉग बरो दिसलो जाल्यार लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा विसरो नाका. ओके मिर्ची नेक्स्ट व्लॉगान. Till then bye bye.